आपल्या म्हणसर एलिझाबेथ प्रसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिची सरी वोट दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजार सामारीन सोयरी दायरी तिका पोर भी दिवंक लागली. झकारियास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली, पूण ताच्या आवयन उतर घालून म्हणलें ना, ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण तांणी ताच्या बापाय कडेन कुरवांनी विचारलें आनी ताणें फुडी मागून घेवन ताचेर बरयलें, ताचें नांव जुवांव. आनी सगळो अजाप जालो. त्याच वेळार ताचें तोंड उकडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस करून तवलूंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्याक भिरांत लागली. जुदयाच्या आख्ख्या दोंगरी मुल्कान ह्यो खबऱ्यो गाजल्यो आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनान रिगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसो उतरतलो तुमकां दिसता? आनी खरेपणीच देवाचो हात ताचे थंय आसलो. आनी बाळोक वाडटा वाडटा बुदीनो कोण जायत गेलो. इस्रायलाक सुबे माजार दिश्टी पडोवेर तो अरण्यांत रावलो. जुवांव बातिस्त उंटाचे लोंयेचे न्हेसतालो, तोड खावन आसलो, रानांत रावतालो, अरण्यांत रावतालो. सर्वेस्पराचो मारूक तयार करात म्हणून तो बोब मागतालो. मन बदलूंक जिवीत बदलूंक तो लोकतालो. सोरो तो पियेन आसलो. स्वता खातीर तो झुजलो. आयज आमी ताच्या जल्माची परब समरमतां जाल्यार सोरो पिवन आमी आमचें जिवीत इबाड करचें न्हय, पूण ताणें आमकां सांगलां तशें मन बदलुया, जिवीत बदलुया आनी जिजूचो पाटलाव करुया.